बियां असतात कालवांनी, वखदां असतात रुखा झाडांनी, सोबाय असता फुलांनी, सुगंध असता पानां पाकळ्यांनी, रुजवात असता कांतयल्ल्या फातरांनी, दाखलो असता निकेपिल्ल्या घडितांनी, सत असता नितीक वाळिल्ल्या रक्तांनी, कथा असता वीर शूरांच्या फोंडांनी. ही जावन आसात काव्यामय उतरां सांगण्याचो राय म्हणूनच वळखोवच्या धीमंत साहिती श्री ए.टी. लोबोची. साहिती मोरानांत ते अमर जातात हे सांगणे निजायकी एटीक सारखे लागू जाता. कानडी लिपयेंतल्या कोंकणी साहित्यांत युगाची युगां गेल्यारी तो अमर उरतलो आनी खंडीत जावन उरोंकूच जाय. चेन्ना, एटीएल, लोबाम, ज्ञानपुरुष आनी अशे हेर सबार लिखणे नांवांनी प्रसिद्ध जाल्लो श्री अपोलो थॉमस लोबो 1920 इसवेच्या मार्च 2 तारखेर फेरार गांवांत जल्मालो आनी ह्या महान साहित्याच्या जल्म शताब्दीच्या सुवाळ्यार हांचें संपूर्ण साहित्य डिजिटलायज करूंक सा लुईस कोंकणी संस्थो जो फाटल्या 40 वर्सां निरंतरी कोंकणीच्या उदरगते खातीर वावुरचो महान संस्थो तशेंच श्री सन्नमोनीस बोळये हांणी प्रारंभ केल्लो कवितांचो पुंजो ankrionline.com सांगता मेळ्ळ्यात. आनी ह्याच एटीएल साहित्य भंडार डिजिटलीकरणाच्या उक्तावण कार्याक आमी सर्व हांगासर सांगता मेळ्ळ्या. तर आतां प्रार्थन गितासोय ह्या कार्याचेर देवाची विंचणार आशिर्वादां मागून घेवया. प्रार्थन गीत गावंक मुखार येतात सा लुईस कॉलेजीचे विद्यार्थी. नमो सर्वेश्वरा, नमो साल्वादोरा, नमो स्वामी संतुवरा, नमो नमो नमो. निद्राती जुवारी लागी सरा, सप्त कोंकणां तुझी वाळ बरा. निद्राती जुवारी लागी सरा, सप्त कोंकणां तुझी वाळ बरा. मिल्लेल्या पित्रांनो दया करा, जीवांच्या मित्रांनो वेंगुल धरा. नमो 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 सर्वेश्वरा, आमच्या संसाराच्या साल्वादोरा. नमो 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 सर्वेश्वरा, आमच्या संसाराच्या साल्वादोरा. मागता वाजामी आमच्या दारा, तोमा बेताळाची परंपरा. मागता वाजामी आमच्या दारा, तोमा बेताळाची परंपरा. नमो बापू स्वामी संतुवरा, नमो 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 सर्वेश्वरा. नमो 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 सर्वेश्वरा, आमच्या संसाराच्या साल्वादोरा. नमो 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 सर्वेश्वरा, आमच्या संसाराच्या साल्वादोरा. नमो सर्वेश्वरा.
संतु वरा नमो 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 देव बरें करूं. आयच्या ह्या कार्याचे प्रायोजक जावन आसचे मानेस्त सल्लमोनिस बोलये परगांवांत वावर करनासात जाल्यार कोंकणी खातीर विशेष सेवा ते दिते आसात. तर आतां ते ancrionline.com हाच्या तर्फेन आपली बोगडां उसारतात. कोंकणी भाशेच्या मोगान हांगासर जुमिल्ल्या सुमेस्तांक मोगाचे वंदन. आज सैरे जावन आयिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक मोगाचे प्रणाम. हांव सन्मनीस बोळये. तांत्रीक युग ताची प्रगती घेवन गांवां रायतना भास संस्कृती आनी साहित्य आळोवन वचूंक हें एक कारण जाता. मनशा मदलो व्यक्तिगत संबंध नपायस जाता आनी केवळ उरता तर व्यवहारीक संबंध मात्र. आतांचो व्यक्ती आपल्या 24 वरांत चडावत वेळ मोबायलारच करसिता. जावंक पुरो व्यवहारा खातीर जावंक पुरो वैयक्तीक रितीन. पूण जिणेची सडीत वरां मोबायलार खेळून आसता. तशें आजकाल बरोवचें उणें जालां, वाचचे वाचपी उणें जाल्यात, तशें छापून साहित्य उणें जालां. आनी वॉट्सअप संवसार आज इतलो वाडला की छापून आयिल्ल्या साहित्याक वाचूंक वाचपी ना जाला. अशें आमच्या मालगडे साहित्यान रचिल्लें साहित्याचे भंडार जाणवय बरीत, अर्थभरीत आनी शिकोवणदायक साहित्य आज कबाटाच्या भितर लिपोवन आसा. हाका उक्तें करून वाचूंक तांतू असली जाणवय घेवंक वाचपी उणें जाल्यात. कित्याक छापून आयिल्लें साहित्य वाचूंक लोकांक वेळ ना. मोबायलार कितें आयलें तर खंडी जावन वाचतात, हे कंप्युटरांत वाचतात. अशें एका चिंतपाची वाट घेवन मुखार वतना एटी लोबोच्या विस्नार साहित्यांक डिजिटलायज करून वाचप्या पर्यंत पावोवच्या खातीर एक सदान एक वावर सान लुईस कॉलेजच्या कोंकणी संघटकांनी आरंभ केला. आनी तांच्या वावराक ancrionline.com संगत दिते आसा. आनी हें मोलादीक साहित्य सुमेस्त कोंकणी लोकांच्या हाती पावूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. आनी असल्या मागण्यांत तुमचोय सहकार आशिता. आमच्या मालगड्यांनी बरयल्लें पुंजयल्लें तें साहित्य कोंकणी लोकांच्या आतांच्या आनी मुखल्या पिळगेक पावचें तसलें जावन दी म्हणून हांव आशेतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर तुमकां. उतरांचो राय देवादीन एटी लोबो एक महान साहित्य तरी भोव कालतो मनीस हें ताच्या साहित्यांत आमकां वाचूंक मेळटा. तर आतां ताच्या जिविता आनी साहित्याचेर एक मोठवी झळक तशेंच विविध साहित्याची बोगणां उसारची एक डॉक्युमेंटरी कोंकणी संस्थान तयार केल्या. ही थोड्याच दिसाच्या अवधेन तयार केल्ली आसता. हांतू थोडे लोपदोश या उणेपण आसूंक पुरो देखून दया करून सर्वांनी सहकर्शीचे म्हूण विनंती करता. अमर एटी लोबोच्या जन्म शताब्दी सुवाळ्यार सान लुईस कॉलेज कोंकणी संस्थान ancrionline.com हांच्या प्रायोजकपणान हाती घेतिल्ल्या एटी लोबोच्या समग्र साहित्य डिजिटलीकरणाच्या उक्तावणे संदर्भी प्रस्तुत करता उतरांचो राय देवादीन एटी लोबोच्या जिनिये साहित्याचेर एक झळक. हर एक पान जितलें वयल्यान दिसता तितलें बंदार न्हय. ताका आसता ते शिरोचो भार. तशेंच हर एक कुटाम जितलें भायल्यान दिसता तितलें भितरल्यान न्हय. तांकां आसता ते खंयची गजाल. ही उतरां श्रेष्ठ कवी अमर एटी लोबोची. साहिती मरणांत युगां सोडल्यारी ते जियेतात, जिवंत असतात. उतरांचो राय अशें व्याख्यान आसा अमर एटी लोबो.
लोगोच्या जिणेच्या वयर एक झलक तुमच्या समोर. मानेस्त एटी लोगोचे सगळे नाव अपोलो थॉमस लोबो. आवळी मानेस्ते मेरी टिकुना, बापोई बेंजामिन लोबो. हांच्या 8 जाणां भुरग्यांपैकी एटी लोबो मालगडो. एकलो भाऊ जवळ्यांतलो अंतरला. 6 जण भावांक एक मात बहीण. 1920 इसवेंत मार्चाच्या 2 तारखेर पेनाफिरगडेच्या नेतीरांत ताचो जल्म जालो. दुबईच्या कुटुंबाची आर्थिक परिस्थिती कठीण कष्टांची असलेल्यान आजी मानेस्ते मेरी कोसेस नजरेतान 1.5 वर्षाच्या भुरग्या एटी लोबोक आपणासनी दवरून ताका देवगिरांतेन वागयलें. ताचे पालन पोषण केलें. तो वळो ती हांपण काट्यार एक ल्हान हॉटेल चलयताली. वाडून येताना रुजा इस्कॉलांत थर्ड फॉर्मनास ताका शिकवण. एलोशियस कॉलेजींत ह्याच कॉलेजींत 1 वर्साचे शिकाप शिकतास कुटुंबाक आदार जावच्या आशेन 16 वर्सांच्या प्रायेर आजयेन ताका मुंबई धाडलो. मुंबई पावून 2 वर्सांनी ताचो बापूय अंतरलो. कुटुंबाच्या वजा आसल्यानी थंयच तांत्रीक शिकाप शिकतास 1930 आनी 8 इसवेंत GIP रेल्वेंत एटी लोबोक काम लागलें. 1962 इसवेंत इजयच्या मार्सेलिन रॉड्रिगसा लागीं लग्न जालें. 2 भुरग्यांचो बापूय जालो. पूण दुरादृष्ट मालगडो चरको जल्म थोड्याच दिसांनी अंतरलो तर दुसरे चेडू भुरगे 6 म्हयन्यांनी अंतरले. 1970 इसवांक पतीनी अंतरली. तांकां वरेग आपल्या पेल्याक भेटोवन इश्टांक मेळोवन ताच्या काळजाची दूख लिपोवन कुशळकायेन दीस सरतालो. सादो भलो कलते स्वभावाचो जाणवायेचो एटीएल आपल्या 70 आनी 8 वर्सांच्या प्रायेर 1990 आनी 8 इसवेंत ऑगस्टाच्या 29 तारखेर देवादीन जालो. लिखणी जरोवच्या हव्यासान अजून तो आमच्या मध्ये अमर झाला. ताका प्रणाम. टिकून जगताना तितले दुकाना, टिकून जगताना तितले दुकाना जितले तरणे तुटयताना दुखता. रूख सुकून करताना तितली माती कोसळना. रूख सुकून करताना तितली माती कोसळना जितले जिव्यार कोसळटा. भुरगीं मेल्यार तितले बोगाना जितले साडल्यार भोगता. एटी लोबोच्या वेलकरी कादंबरीतली उतरां ताच्या कादंबरी विशयान उलयता कोंकणीतलो फामाद साहिती डॉक्टर एडवर्ड एल नाझरेथ. कानडी लिपीच्या कोंकणी कादंबरीक महत्वाचो देणगी दिल्लो महान बरयणार मानेस्त एटी लोबो विशेष जाणवयेचो आनी शातेचो बरयणार. एटी लोबो म्हणटाना ताणें बरयल्ली सुमार 5 भागांनी प्रकट जाल्ली 1260 पानांची वेलगडी कादंबरी पयले उडास येता. मंगळूर शहरालक्षला कुटपोंद आदल्या शतमानाच्या सुरवेल्या भागात सांगात जीवन आशिल्ल्या हिंदू मुस्लिम आणि क्रिस्तांव त्या कुटुंबाच्या भोवतणी बांदून हाडिल्ली ही काणी एक वास्तविक जिणेचे पितूर उदकयता. या काणयेंत असो अप्पू रागू आणि काच्या या तेगामध्ये असो बांद जाती धर्माच्या बांदाप्रास मनशापण वर्ते म्हणले उक्त्यान दाखयता. आमच्या लोकांमध्ये जात धर्मप्रास लागशिल्लो संबंध कितलो जीवन असो म्हणलें या काणयेंत व्यक्त जाता. पात्र पिंत्रावणींत गणित आणि वास्तविकता बरयल्यांत आणि भाषेच्या गिरेस्तकायेंत हे ग्रंथ अपोलो आणि महान कोंकणी साहित्यांत वेळगडयेक एक महत्वाचो स्थान आसा. एटी लोबोच्या कादंबऱ्यांनी दिसून येवच्यो कोंकणी उतरांचो वळो देशी आणि विदेशी तसे स्वतःचे कविता म्हणण्यो सामन्यो आणि गादी हेर खंयच्याय बरयणारान सोंपण्याक साथ दिनात. ताची अनेक बृहत कादंबरी तूं बरो जा, डॉक्टर ब्रेक्स आणि मेटन प्राणामधल्या मोगाची कथा, शिवते रीद दादा वा केडी रक्ता कतराय नाका, हरद्यार पुलीस ताचे थोडे हेर फामाद कादंबरी, बंदड्याविषयी अपूर्वचे विवर आटाचो देवाची खुशी कादंबरीचो दुसरो भाग नासतना पूर्ण क्लासिक कादंबरी. कानडी लिपीच्या कोंकणी कादंबरीच्या चरित्रेंत एटी लोबोक एक महत्वाचे स्थान आसा. एटी लोबो आपल्या संतिमंताळ कादंबरी खातीर लोकांमुखार जालेली ताणें पयले भाव केल्लें साहित्य क्षेत्र नाटक
एटी लोगोच्या नाटकाचे एक नटनर्ता फामाद नाटक दिग्दर्शक श्री जॉन एम पेर्मनूर. अपोलो थॉमस लोबो कोंकणी साहित्य संवसाराक एटी लोबो आणि ताच्या अभिमानाचो एटील. ताच्या साहित्यीक वावराक म्हणजे रोमांस हप्तले पत्र प्रेरक म्हणून ताणेच बरयला. आपल्या वावरामध्ये उर्दू, मराठी, हिंदी, इंग्लिश भाषांचे गिन्यान ताणें जोडले. संगीताचो ताचे गोंयकार इश्टा सांगता तियात्र पळोवनची अभिरूच ताका लागली. त्या देखून सडावताच्या नाटकांत उर्दू, मराठी आणि हिंदी संभाषण, शायरी आणि एक गोंयकार असो पात्रीय आसतालो. ताचो पयलो कोंकणी नाटक दुस्मान दोतीसो 1945 इसवेच्या सप्टेंबर 20 आणि 3 तारखेर बायकाला इगर्जेच्या आंतोनियो डिसोजा सालांत प्रदर्शित जालो. एटेलाच्या नाटकांचेर एक नजर आमी घाल्यार ताच्या नाटकांत पयलो स्थान फावो जाता कुटुंबा जिविताक अनेक स्थान स्त्रीक. ताच्या हर एका नाटकात प्रत्येक एक एतीक आसता. कॅरेक्टर ऑफ कॅरेक्टर्स सिंकमायज जाल्यार मात्र नाटक यशस्वी जाता म्हूण तो जाणा आसलो. त्या देखून ताच्या नाटकांत हर एका पात्रांचो कॅरेक्टर आमकां उठोवन दिसता. ह्या महान मानेस्ताचे सबार नाटकां पैकी आमक वारावळी आनी नवरो निर्देशन करून म्हाका एटी लोबो फाउंडेशनान अवकाश करून दिल्ल्या वरवीं आज म्हाका एटेला विशयात उलोवचे भाग फावो जाला. हांवें निर्देशन केल्लो एटेलाचो एक नाटक आमक वारावळी. बोंबईत वस्ती करून आसलेल्या 3 कुटुंबाची काणी. नटनाक भरपूर अवकाश असो मूळ पात्र संगत विभिन्न पात्र खेळचो एक सवाल. या नाटकाचे संभाषण असतो तो भरम, उतराची जडाई आणि सोबाई प्रेक्षकांक भाषे वयर असो अभिमान दोगतो करता. तो एक कवी, साहित्यी, नाटकिस्त आणि संगताचो एक दार्शनिक व्यक्ती जावन आसलो. एटी लोबो केदाराय सकारात्मक जावचेंचो लेखक. ताणें ताच्या खंयच्याय नाटकांत नकारात्मक चिंतपाक अवकाश दिना. पूण समाजाचें मुळपण, सामाजीक सांगाचें म्हणलें इरादेन नवरो नाटक ताणें बरयलो म्हूण म्हजी खासगी अभिप्राय. त्या देखून नवरो नाटक एक विडंबन आनी सकाळीक जाता. सगळे नाटकाचो थीम अशें जावन आसा. बायल रागाची तरी, सकाळनेताची सांगातीन आनी इश्टीन मोगाची तरी 4 दिसांची नाचपीण. देखून जा बरो एक घरकार शिवाय कितेंच जायनाका 10 व्हंकलांचो नवरो. ह्या सोबीत पंचांग वयर ताणें लिखिल्लो 3 वरांचो नाटक एक मनोरंजन नाटक जावन प्रदर्शीत जाला. देव बरें करूं. एटी लोबो कादंबरी, नाटकासंगी विनोद आणि कवनाय लिखल्या. ताच्या कविता शेताविषयी उलयता एटी लोबोचो कविता जमो एक काव्यात्मक असो प्रगटणार कविग्रस्त कवी, केंद्रीय साहित्य प्रशस्ती विजय श्री मेलविन लुद्री. एटी लोबो म्हणून कोंकणी साहित्य संवसारांत नांव जोडिल्लो अपोलो थॉमस लोबो ताच्यो कादंबरी तशें नाटकां खातीर फामाद. आपल्या कादंबरींनी, नाटकांनी धराळ मापान ताणें पदांचो, श्लोकांचो, कव्वालींचो, कवितेचो, शायरीचो वापर केला. तरी ताका कवी म्हणून कोणी वळखनात. त्या देखून कवितेच्या एका प्रकारांत ताणें रचयल्ल्या साहित्याचो संग्रह प्रगट करून कविता शताक ताणें दिल्ले देणगीची अधिकृत एक नोंद करी जाय म्हणले दिशेन कविता ट्रस्टान 2015 इसवेंत एटी लोबो एक काव्याळपण म्हणलें पुस्तक प्रगट केल्लें. 2003 वर्सा म्हज्या संपादकपणाखाल कविता पब्लिकेशन्सान प्रगट केल्ल्या कुपांपुंदी मुखां पुस्तकांत हांवें एटी लोबोच्या एके शायरीचो तशेंच कवालीचो आस्पाव केल्लो आसा. तोवर हांवें बरयल्लीं उतरां अशीं आसात. कोंकणी साहित्यांत कवाली शैलीची कविता रचता जाल्यार विल्फिक एकल्याक सोडल्यार ती चन्नान मात्र. ताच्या आदी ह्या उपरांत कोणेय ह्या एका प्रकारा दिशी गुमान दिल्लो ना. भायले देखीक कवालींनी पदांचो पंगरण आसा तरी शब्दांच्यो म्हणयो आनी म्हणयांनी वळयल्ले सर देखताना साहित्याचें तुपें मोतयांनी बांदलें धरधर झळकता. कवालींचें रचन खडो, धडो,
कवी आनी जमो अशें 4 वांट्यांनी जाता आनी वेगवेगळे थरी आसात. आपल्या कादंबरींनी कवालींचो आनी शायरीचो प्रयोग बराय मापान केल्लो छेन्ना म्हळ्यार एटी लोबो कोंकणींतल्या उसल्या कवींपैकी एकलो. ह्या वर्साच्या मार्च म्हयन्यांत एटी लोबोच्या जल्माची 100 वर्सां जाली. ह्या उडासा खातीर कांय वा हेर कारणां खातीर सांत लुईस कॉलेजीच्या कोंकणी संस्थान हें आपुरबायाचें कार्य मानून हाडलां. ताका कारण करता जाल्ल्या समेस्तांक हांव एटी लोबो फाउंडेशना तर्फेन प्रत्येक करून आलिस लोबो, सैमन लोबो आनी सलीम टिचर आनी समेस्त कुटुंबादारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तुमचें बरें जावं. देव बरें करूं. एटीएल खंयचे प्रशस्तेक आशिल्ल्यो न्ही तरी ताका प्रशस्त्यो सोदून येयल्यो. एटीएलाक लभलेल्या प्रशस्तींचेर एकलो तर एटी लोबोच्या फाउंडेशनची अध्यक्ष श्रीमती आलिस लोबोता. मानेस्त एटी लोबोच्यो सन्मान आनी प्रशस्त्यो वेगळी कादंबरी पयनारी पत्रार वळिल्ल्या खातीर पयनारी तर्फेन तोवसो उद्योग मंत्री श्री जॉर्ज फर्नांडीसांतावन सन्मान. 1980 इसवेंत मुंबईत चलिल्ल्या कोंकणी भाषा मंडळाच्या अधिवेशनांत गोंयचो मुखेलमंत्री श्री प्रताप सिंग राणे मुखांतर सन्मान. 1986 इसवेंत तूं बरो जा कादंबरीक मणिपालांतल्या डॉक्टर PMA पै अध्ययन आनी संशोधन संस्थेतावन सन्मान. 1987 इसवेंत मंगळूरच्या डॉन बॉस्को हॉलांत रत्नो पत्र तर्फेन तेदलासो बेस्को 2 मनादीक दोतोर बाजील सल्लोदरा सोगतावन सन्मान. 1995-96 वर्सांतली कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीची साहित्य प्रशस्ती ताका लाभल्या. पुनव प्रकाशन आनी हेर संघ संस्थांतावन ताका पुरस्कार लाभल्यात. देव बरें करूं. आतां कोंकणी संस्थेचो डिरेक्टर जावन आसचो दोतोर फादर मेल्विन पिंटो SJ हांणी मानाच्या सयऱ्यांक वेदिका पोनाडून विनंती करता. उद्घाटक डॉक्टर K. जगदीश पै, अध्यक्ष कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी, श्री गुरुदत्त बाळिगा, श्रीमती आलिस लोबो, फादर मेल्विन पिंटो SJ डायरेक्टर, फादर प्रवीण मार्टिस, फादर मेल्विन पिंटो SJ कोंकणी संस्थेचे डिरेक्टर तशेंच ह्या शिकपा संस्थांत विविध हुद्द्यार तांची सेवा ते दिवनूच आसात. ते स्वता एक साहिती जावन कोंकणीचे एक वावराडी कशे वावरतात. तर आतां आम्हा समेस्तांक स्वागत करून ते मुखार येतात. समेस्तांक देव बरो दीस मागता. घडीत आसा तें वडीत मुळां मलगड्यांनी हांगासर एका रितीचें घडीतीस घडोवन आसा म्हणा जाय. कोंकणीचो एक श्रेष्ठ साहित्य देवादीन एटी लोबो अजून ताच्या साहित्याद्वारे आमचे मदें जीवन आसा म्हणल्याक हें कार्यांच एक साक्ष म्हणा जाय. फ्रेंच फिलॉसॉफर आनी सांस्कृतीक विमर्शक रोलन बाथ हाची डेथ ऑफ दी ऑथर म्हणली एक थियरी आसा. ताचे प्रकार केन्ना एक साहित्य आपलें साहित्य लिखून मूग दिता गे तेन्ना तो त्या साहित्याक मरता म्हणजे तें साहित्य त्या उपरांत वाचप्यांची एक आस्त जाता. साहित्य एटी लोबोच्या संदर्भी शारिरीक रिती डेथ ऑफ दी ऑथर जालां तरी
ताच्या साहित्याचो संदर्भ आमच्या मुखार येताना निजाकी स्वातंत्र्योत्तर मंगळुरी आसपासचो बोवर आमच्या दोळा मुखार येता आणि खंयी सर्व कष्ट संकश्टांमध्ये तो काळ सांस्कृतिक आणि सामाजिक व्यवस्थे दिशी पळयल्यार भांगरोळ काळ खंडीत जावनच उरलो म्हणलें वर्तवता. कोंकणी संस्थो आनी अंकरी.com हांच्या जोड आसऱ्याकाल एटी लोबोचें साहित्य डिजिटलीकरण करच्या दादोसकायाच्या ह्या कामाक आमी सुरवात घालून आसा. ही एक सुरवात. हाचे उपरांत आनीकी व्हड व्हड महान कोंकणी साहित्य भंडार डिजिटलीकरण करूंक कोंकणी संस्थो मुखार सरतलो म्हूण आमी फाती येता. आयच्या ह्या कार्याक मानाचे सैरे जावन हांगासर आसात डॉक्टर जगदीश पै, अध्यक्ष कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमी. तांकां हांव सर्वांच्या नांवी मानाचो स्वागत मागतां. आमचो रेक्टर बाप मेल्विन पिंटो एसचे हांणी तांकां एक फुलांचें झर दिवन स्वागत करचें म्हूण हांव विनंती करतां. आज डिजिटलीकरण हाचे विशीं एक प्रमुख उलोवप दिवंक हांगासर हजर आसा श्री गुरुदत्त बालिगा, निर्देशक विश्व कोंकणी केंद्र शक्तीनगर मंगळूर. कोंकणीचें उंचलें काम विश्व कोंकणी केंद्र दिवन आसा. तांकांय हांव मानसो येवकार मागतां. आमचो प्रिंसिपल डॉक्टर फादर प्रवीण मार्टीज एसचे हांणी तांकां एक फुलांचें झर दिवन स्वागत करचें म्हूण हांव विनंती करतां. साहिती देवदीन एटी लोबो हांच्या कुटुंबांतावन आनी तशेंच एटी लोबो फाउंडेशन ह्या फाउंडेशनांतावन हांगासर आसा श्रीमती आलिस लोबो, अध्यक्षीण एटी लोबो फाउंडेशन. आमी एटी लोबोचें साहित्य डिजिटलीकरण करता म्हणटना कुशीन तांणी परवानगी दिल्ली आसा. श्रीमती आलिस लोबो हांकां आमच्या कॉलेजीचो रजिस्ट्रार डॉक्टर एल ऑल्विन डेसा हांणी एक फुलांचें झर दिवन स्वागत करचें म्हूण विनंती करतां. आमचो रेक्टर फादर मेल्विन पिंटो एसचे रेक्टर जाल्या उपरांत कोंकणीचें आनी कोंकणी संस्थेचें हें पयलें कार्य म्हूण हांव चिंतां. कोंकणी विशीं रेक्टर बापांक सडीत उमेद आनी तितलोच हुस्को आसा म्हळ्यार सूख जावचें ना. ह्या कार्याचें अध्यक्ष स्थान घेतिल्ल्या फादर मेल्विन पिंटो तुमकां मानसो स्वागत. आमच्या कोंकणी संस्थेचो कार्य संयोजक श्री जोकीम पिंटो तांकां एक फुलांचें झर दिवन स्वागत करचें म्हूण हांव विनंती करतां. आमचो प्रिंसिपल डॉक्टर फादर प्रवीण मार्टीस एसचे कोंकणी संस्थे विशीं आनी कोंकणी विशीं मस्तो अभिरूच तांकां आसा. हांवें आयकलां बरी तांणी ऑफिसान कोंकणी उलोवचें मस्त म्हूण हांवें आयकलां. आमकां तांणी दिवच्या प्रोत्साहक आमी ऋणी जावन आसा. तांकां कोंकणी विभागाची एचओडी श्रीमती फ्लोरा कास्तिरिनो हांणी एक फुलांचें झर दिवन स्वागत करचें म्हूण हांव विनंती करतां. कन्नड कोंकणी साहित्य अकादमीचे रजिस्ट्रार हांगासर आसात श्रीमान मनोहर कामत. तांकांय हांव मानसो स्वागत करतां. आनी हांगासर आमच्या एलोशियस कॉलेजीचे रजिस्ट्रार आसात डॉक्टर ऑल्विन डेसा. तांकांय स्वागत करतां. फिनान्स ऑफिसर आसात फादर विन्सेंट पिंटो. तांकांय हांव स्वागत करतां. आनी तशेंच हांगासर आसा तुमी सबार साहिती कोंकणीचे मोगी एटी लोबोचे अभिमानी विद्यार्थी आनी हेर हांगासर आसा. तुमकां एकाच उतरान हांव स्वागत करतां. मोगच्यान हर एक संगतेक कार्याक एक वेळगडी म्हूण आसता. तशें एटीएलाचें साहित्य डिजिटल रुपार समेस्त कोंकणी आसक्तांक पावची वेळगडी आतां लागीं आयल्या म्हूण हांव चिंतां. ह्या व्हड कार्याक सहकार दिवच्या समेस्तांक विशेश रितीन अंकरी.com हाचो वांगडी आसा श्री सन्न मोनीस. ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच डिजिटल माध्यमा मुखांतर हें कार्य विक्षण करच्या सर्वांक हांव एकाच उतरां स्वागत करून म्हजी दोन उतरां अखेर करतां. देव बरें करूं.
सुमेस्तांक स्वागत केल्ल्या फादर तुमकां माया मोगाचो स्वागत. आता डिजिटलीकरण म्हळ्यार कितें, असली हाचो महत्व कसलो आनी हें कित्याक जाय असली साबार सवालां आज आमकां उदेल्यांत. तर आता हाच्याच विशयान माहिती दिवंक हांगासर एक सूक्त व्यक्ती आमचे मदें आसा. फाटल्या 10 वर्सांत हांव कोंकणी भास, साहित्य, संस्कृती डिजिटलायज करूंक हांत मुखेलपण घेवन आतांच्या एक प्रस्तुत तांत्रिक युगांत कोंकणी परजळूंक एक प्रयत्न करचे मनीस ते. तर आता ह्या डिजिटलीकरणा विशयान माहिती दिवंक मुखार येतात विश्व कोंकणी केंद्राचे निर्देशक श्री गुरुदत्त बाळिगा. वेदी वयले मानेस्तांक नमस्कार करता. तशी वेदी मुखार आसचे सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. ल्हानशे घरा बागलान आंगणान बसून उलयले बरी एक भोगता. एलोशियस कॉलेज म्हळ्यार सगळ्यांचे घर, कोंकणीचे घर. कित्याक म्हळ्यार 100 वर्साचे कोंकणीचे उदरगतीचे हर एक फावड्यान एलोशियस कॉलेज आशिल्ले. मुख्य जावन इस्ट ऑफ कोंकणी हांगा ते एक ताका एक रुवारी अशें आमकां भोगता. ताजें साहित्य थंय आमकां पळोवचें मेळटा. अशे खूब विशय आसा. आमी खूब आयकल्या हाजे म्हळ्यार एक साहित्य कशी साहित्याचे मुखांतर तो जिवीत रावता म्हळ्या विशयार आमी खूब आयकली हाजी. मस्त लोकांन म्हणलें, फादरान म्हणलें साहित्य अमर जाता, साहित्य अमर जाता अशें आमी म्हणलें. जाल्यार दोनी आमी उतरां म्हणटना तांकां आमकां दोनी भाग झळकता. वाक आनी अर्थ म्हणटाचे. वाक म्हळ्यार उतरां, तोंडा धांवून भायर येवचे शब्द, आनी ताज्या फाटल्याचे उतरां, ताज्या फाटल्याचे अर्थ. ते दोन भाग आमकां ते विंगड विंगड करूं जायना. ते एकच सांगात आसचे. एक वागर्थ हावेव संप्रक्त वागर्थ पतिपते म्हणून आमी श्लोकान म्हणटात. तर आज आमी तांत्रिक युगान पळयतना वाक आनी अर्थाक आमी सेपरेट करून पळोवच्याक शकता म्हणलेले विशय आमकां मना येता. आनी त्या नदरेन पळयतना कशें एक डिजिटलीकरणा माध्यमारी साहित्य निजाकय जिवंत जाता म्हणल्या विशयार हांव तुमकां एक उदाहरणापूर्वक जावन स्थूल जावन हांव सांगता तुमकां. सुमार 10 वर्स फुडें हांव मेल्विन बाबांनी HM आमी हांकां कंकनाडीचे एक सान होटलान बसून उलयताले. ते साबार तेन्ना बारी उमेदपणान आमी काम करच्याक भायर सरतना एक कशी आमी साहित्य फुडलें पुराय वापस हाडका, वापस डिजिटलायज करका, ते एक स्वप्न तेन्ना. ते 10 वर्स फुडें आमचें कांय काम जावं नाशिल्लें तेन्ना स्टार्ट जालां. मात्र आमी पुराय काम करच्याक प्रारंभ केला. मात्र डिजिटलायझेशनाचे आनीक प्रवेश जायनी. आमी विश्व कोंकणी केंद्रांत देखून आमी प्रवेश करनी. तेन्ना मेल्विन बाबान एक उतर म्हणलें, आमचे कोंकणीचे कितले लोक आसात, कितले नॉवेलिस्ट आसात, कितले कवी आसात, कितले बरपी आसात, बरयणार आसात, तांणी सगळ्यांनी ओट्ट करून पुंजान दवरली ती उतरां आसा ती आमकां आज एक वळेरीर मेळ्ळ्या जाल्यार आमचे खूब एक शब्द भंडार आमच्या सांगात आसतले म्हणून तांणी एक अनुभवाची उतरां तांणी सांगलें. यदी ते सगळे उतरां आमकां एक आयदनां भितर घालून कालोवन वापस आमी वापरचे जरी जाल्यार कितले बरें आशिल्लें म्हणून अशें तांणी म्हणलें. आज 10 वर्स नंतर साबार आमी डिजिटलायझेशना भितर कितली क्रांती जाला म्हणून पळयतना आमकां ताजे एक साध्यता समर्पक रितीन आमकां कळटा. आम सगळ्यांक एक उतर डिजिटायझेशन म्हणून एक नांव आयलां ताका फुडें स्कॅनिंग म्हणटाले. आनी स्कॅनिंग म्हळ्यार कांय न्हय दुसरें कांय न्हय फोटो काडचे. जेन्ना आमी एक पत्राचे फोटो काडटात ते पेपराचे आनी अक्षराचे फोटो आसता. पेपर आसता ताजेर एक अक्षरां कांय छापून आसतात ताजे फोटो आसता. निर्जीव जावन आशिल्ले
एक फोटो तांत भितरी इंकाचे काळे अक्षरान बरयल्ले या विंगड कलरान बरयल्ले अक्षर त्या पयलो पावंडो आमी केन्ना फोटो काडटात त्या पयलो पावंडो डिजिटायझेशनाचे पूण डिजिटायझेशन म्हळ्यार तितलें मान न्हय अक्षरां आशिल्ली ताका एक जीव उरका जाल्यार आमी OCR म्हणटाशी ऑप्टिकल कॅरेक्टर रेकॉग्निशन म्हणून सांगून तांत आशिल्ली हर एक अक्षरां वापस ग्राफिकल एक रूप घेवन ताका एक जीव भरता ते तुम्ही एडिट करूंक शकता तुम्ही आता एक पेजाचे तुम्ही स्कॅनिंग केले म्हणजे ते OCR झाले म्हळ्यार OCR केले तर ते टेक्स्ट तुम्ही एडिट करू शकतात ताजे अक्षर फॉन्ट चेंज करू शकतात ताजी ताका एक फॉर्मॅटिंग चेंज करू शकतात ताका OCR केल्यार ताका एक जीव येता म्हणून सांगून पूण कन्नड लिपीचे OCR मस्त एक स्वप्न आशिल्लें 2010 भितर आमी काम करतना इट स्टील वॉज अ व्हेरी व्हेरी नॅसंट स्टेज इंग्लिश OCRची आमकां तेन्ना भारी कश्टारी एक एक्युरेसी मेळटाली तेन्ना आमी इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स सांगात एक सान MOU करून घेतले आनी तेन्ना ते राममूर्ती म्हणजे एक प्रोफेसर आशिल्लो आनी ताणें कन्नड OCR वयर काम करतालो तेन्ना तो युनिकोड आयला मात्र कन्नडाचे युनिकोड बसत खूब एक आमी विकिपीडियान ताणी खूब युनिकोडाचे काम करताले तेन्ना पूण ते स्टील इट वॉज अ व्हेरी नॅसंट स्टेज अँड कन्नड लिपीचे OCR म्हळ्यार कॅरेक्टर रेकॉग्निशन आमी कितें म्हणटा अक्षर रुपार ते उबरून हाडचे ते काम केवळ 66% 67% एक्युरेसी दिताली म्हणजे एक पेज आमी 100 उतरां आसा जाल्यार 100 अक्षर आसा जाल्यार 100 अक्षर करेक्ट ते कशें बरयला तशेंच एक फॉन्ट्स जावन मेळच्याक आमकां 67% म्हळ्यार 67 अक्षर मात्र तांत भितर आमकां युजेबल म्हळ्यार इट इज स्टील लॉट ऑफ वर्क म्हळ्यार तुमी आतां एक OCR करचे बदलाक टायप केल्यार सुलभ जाते तेन्ना जाल्यार आज कन्नड लिपीचे OCR 98% एक्युरेसी आज साध्य आसा 98% एक्युरेसी म्हळ्यार 100 अक्षर तुम्ही OCR केले जाल्यार OCR म्हळ्यार इट्स अ सॉफ्टवेअर वेर यू इनपुट दिस टेक्स्ट कसं म्हणटा फोटो तुम्ही खंयच्याचे एक पेजाचे फोटो काढला आणि तांचे भितर अपलोड केला आणि OCRचे कन्वर्शन बटन तुम्ही दामले जाल्यार ते फोटो आशिल्ले टेक्स्ट जावन तुमकां मेळटा दिस इज OCR कन्वर्शन ऑफ OCR सो आता 98% म्हणजे 100 अक्षर आसा म्हणजे जाल्यार 100 अक्षर आसा म्हणजे जाल्यार एक पेजार OCR केले जाल्यार 98 अक्षर तुमकां एडिट करू शकता तुम्ही एडिट करूंक पावता तितले आज OCRचे एक एक्युरेसी चडला म्हळ्यार खूब लोक काम करता आसा गूगल काम करता आसा गूगल आतां तसलो व्हडलो संस्था जे मातशी फाटल्यान काम करता आसा OCR फाटल्यान कित्याक म्हळ्यार तांकां लोकलायझेशन गरजेचें तांकां लोकांनी तांचे गुगला मुखांतर कन्नड लिपीरी वापरचे या देवनागरी लिपीर वापरचे तांकां गरजेचे तांचे कमर्शियलायझेशनाक गरजेचे ते देखून तांणी काम करता आसत ते आमकां लाभला आमकां साहित्यांक आमकां मस्त खूब हें जाला सो दोनी पावंडो OCR म्हणलें आमी फोटो काडले फोटो आशिल्ले कन्वर्ट जाले टेक्स्ट जाले आता 3 विधान आसा एक आम्हाला एअरटेल पुनर्जीवित जालो म्हूण सांगता ना विश्वव्यापी जालो म्हूण सांगीत कित्याक म्हळ्यार एक पंत ते अक्षर आमकां हातां मेळ्ळे जाल्यार युनिकोड रुपार मेळ्ळे जाल्यार ते हर एक लिपीक वयर येता आमी आमचे कोंकण वॉटर आसा कोंकण वॉटर तुमी जाणा आमी विश्व कोंकणी केंद्रा मुखांतर केल्ले एक लिप्यंतरण एक सॉफ्टवेअर ते तातूंत कन्नड लिपी आशिल्ले देवनागरी लिपी करूं शकता या मलयाळम लिपी करूं शकता या रोमी लिपी करूं शकता तुम्ही सो तुम्ही ट्रान्सलिट्रेशन करेत ते तिनी पावडर ट्रान्सलिट्रेशन करे लिप्यंतरण करेत विश्वव्यापी जाल्यार कशें स्विडनाचो कोंकणी मनीस जाल्यार कोंकणी विसरला या तिनीचे पिळीचो कोंकणी भुरगो आसा ताजे आजो थंय येयलो स्विडनाक आज ताका ते सगळे कुटुंबाक कोंकणी विसरला तर ताका कोंकणी जिणेचे एक झलक दिवचे खातीर एक तो वाजूक आशेता कोंकणीचे साहित्य पुढे रचले कोंकणीचे साहित्य वाजूक आशेता तर ताणें स्विडीश भाशेर आयिल्ले वेळगडी वाजिल्ले जाल्यार ताका एक कोंकणी जिणेचे एक झलक मेळटा जाल्यार ते साध्य आसा आयच्या दिसार कशें म्हळ्यार हे OCR केल्ले टेक्स्ट कशें आसा सो इट कॅन बी ट्रान्सलेटेड इंटू Swedish language
or any other language worldwide, it will be possible in a very few days, very few months. The days are not far. कित्याक म्हळ्यार हांव सांगलें लोकलायझेशनाचें काम इतलें खूब डेटा तांकां इतलें मेळ्ळा की आज गुगलाक, सो डेटा इट सेल्फ आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सा एक मुखांतर या मशीन लर्निंगाचे मुखांतर कंप्युटराची ताजे एक लिप्यंतरण या ट्रान्सलेशन रुपांतर अणकार ते करता म्हणून हे चारीचे पावलो. अनेक विशय असतात भितर. हांव 10 वर्सां फुडें आमी उलयल्ले ते आज सत्य जावचे कशें म्हळ्यार आज मशीन लर्निंगा मुखांतर वेळगडीच्यो 5 अध्याय आसा, 5 वॉल्युम्स आसाचे आज संचे वॉल्यूम हाडूंक शकता आमी. संचे भाग आज 5 भाग आसा, वेळगडी 5 भाग न्ही जोखीम 5 भाग आसा. तर आमकां ते 5 संचे भाग वाजिले म्हण जाल्यार एअरटेल परत ते पावटी जिवंत जावन तो संचे भाग बरयलो अशें आमकां भोगता. दॅट इज पॉसिबल बिकॉज द होल repository which is taken out of this exercise for digitalization, machine can bring out the अनेक फॉर्मॅटार, अनेक तेंच फॉर्मॅटार अनेक टेक्स्ट हाडूंक शकतात. हांव पयर एक वर्सेस म्हणजे एक सायट आसा पळयलें, आनी तो विश्वाचे फामाद कवी तांणी दिला आनी तुमी तांचे स्टायलार कवन बरोव येता. तांचे स्टायलार तांणी कशें बरयताले त्या स्टायलार तुमी कविता बरोव येता. कशें म्हळ्यार तुमी एक वळी बरोवची, कंप्युटर एक वळी बरयता, तुमी एक वळी बरोवची कविता इंग्लिशान, कंप्युटर अनेक वळी बरयता सकल, परतून तुमी एक वळी बरोवची. अशें कंप्युटरांनी तुमी मेळून सगळे एक ओपास विलियम वर्ड्सवर्थाचे कविता ओपास तुमी बरोवचे जाता. सो इट इज पॉसिबल एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम. आय एम नॉट सेईंग दॅट वी शूड एनकरेज दॅट एटेलाचे संचे भाग हाडका तशें हाडका न्ही. आज एकलो साहित्याचो विद्यार्थी, कोंकणी साहित्याचो विद्यार्थी आसता तर ताका हांव नॉवेल बरयता, हांव एक कथा बरयता, म्हाका हे मानेस्तारचे कोण आमचे मालगडे आशिल्ले एटी लोबो जावन आसो या दुसरे कोणी आमचे कोंकणीचे फेमस रायटर्स जावन आसो, तांचे मार्गदर्शन म्हाका मेळ्ळें जाल्यार कितलें बरें आशिल्लें म्हूण ताका भोगता तर तें आज साध्य आसा. कित्याक म्हळ्यार ताणें एक बरयल्ले तांचे स्टायलार घालून आमी पळोवचें साध्य आसा. आतां एटी लोबो कशें बरयतले, उतरांचे राय म्हण आयकली आमी, त्या उतरां ताजी उतरां कशें संग्रह रुपार आमकां मेळटना मशीन लर्निंग कॅन ब्रिंग आउट सेम फॉर्मॅट, सेम स्टायल, ओनली उतरां हांव सांगलें तावळ उतरां आनी अर्थ विंगड विंगड. सो यू कॅन गीव द अर्थ टू इट. तुमी ताका अर्थ दिवच्याक फाव जाले जाल्यार ताजे उतरां तांणी मशीन लर्निंगारी कंप्युटर तुमकां सृजन करून दिता. हे डिजिटायझेशनाचे सामर्थ्य. दिस इज वेअर वी नीड टू वर्क. कित्याक म्हळ्यार खाली फोटो काडचे, स्कॅनिंग करचे डिजिटायझेशन जायना. सिमलेस वर्क फ्लो म्हणटात आमी. डिजिटायझेशन म्हळ्यार स्कॅनिंग, ताजे नंतर OCR, ताजे नंतर ट्रान्सलिट्रेशन, ताजे नंतर ट्रान्सलेशन, हे चारय भागाचे हर एक पावंड्यार आमी सशक्त जावन आशिल्ले 100% आमी एक्युरेसी हाडले जाल्यार कोंकणीचे एक फुडले साहित्य भंडार मुखारचे पिळगेक कशें कन्वर्शन जावन मेळटा म्हणल्या विशयार एक आमकां आयडिया करूं येता. So I think this is a great opportunity for all of us. आज सेंट एलोशियस कॉलेज कोंकणी संस्थान हे काम हातान घेतला आसा. विश्व कोंकणी केंद्रान 10 वर्स दाखून आमी करीत आसात. आमच्या मध्यंत एक प्रॉब्लेम आशिल्लो कसो म्हळ्यार आमगे हांगा एक प्रॉब्लेम आशिल्लो कसो म्हळ्यार यू नीड टू ब्रिंग when you scan it, तुम्ही स्कॅन करतना ते एक सर्वरा भितर घालू का, स्कॅन केल्ले बुक सर्वरा भितर घालका आनी ते सर्वरा भितर घालतना रिट्रीव करचे सुलभ जावचे फस्टाक आलोचन करून घालका जाता. नातल्यार तुम्ही गार्बेज आउट जाता. मागीर तुमकां सर्च करता म्हळ्यार ते मेळना. ते देखून आमचे काम स्लो जातालें. आमी डिजिटायझेशन करताले, कॉपीरायट आमी पळयतालीं कोणाचे कडेन आसा कॉपीरायट, तांचे कडेन कॉपीरायट रिलीज काडून घेवन आमी करच्याक प्रारंभ केल्ले आनी करता आशिल्ली डिजिटायझेशन. जाल्यार अर्थ आमकां एक नवें एक वाट मेळ्ळें आसा.
सो विश्वाचे व्हडलो संस्थो डिजिटायझेशनाचे वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ऑनलायन रिपॉझिटरी म्हणून म्हणतात आमी इंटरनेट आर्काइव्स म्हणून आसा archive.org म्हणून थंय आज विश्वाचे फामाद युनिवर्सिटीज तांणी ओटू येवन ते एक इंटरनेट आर्काइव्स केल्ले आसा तांचे एक डिजिटायझेशन एक सिस्टम आसा स्क्राईब म्हणून आनी ते स्क्राईब एक इट्स ए सॉफ्टवेअर आनी एक ऑनलायन रेपॉझिटरी कनेक्ट जावन वचचे एक सॉफ्टवेअर ते ताका आमकां एक एक्सेस आतां मेळ्ळा आनी ताजे एक एफिलिएट संस्थो आसा पब्लीक रिसोर्स .org म्हणून सांगून तांचे सांगात आमचे एक MOU जाला आनी आज विश्व कोंकणी केंद्रांतून तांणी एक तांचे मशीन अनेक स्थापन केल्ले आसा डिजिटायझेशनाचे आनी तांचे एक रिसोर्सय तांणी दिल्लेले आसा आनी इट इज कम्प्लिटली लिंक्ड टू दी सर्वर्स ऑफ इंटरनेट आर्काइव्स सो आमकां सर्वराचे कांय आमकां येना तांणी मॅनेज करतात ते देखून हांव हे एक अवकाश कोंकणी संस्थान एलोशियस कॉलेज कोंकणी संस्थान यूज करून घेवका म्हूण हांव तांकां आव्हान दिता आनी ह्या रितीर कांय काम आसल्यार आमी तुमचे संगात आसात आनी वी कॅन डू दॅट आमी संगाता मेळून ते सगळे कोंकणीचे साहित्य डिजिटायझेशन करचे आमचे एक विजन जे आसात 10,000 पुस्तकां म्हणून आमी एक अंदाज घाला 1901 टू 2000 10,000 बुक्स पब्लीश जाल्ले आसा कोंकणींतू हर एक लिपींत ओट्टू केल्यार 10,000 बुक्स नंतर स्वाभार जाला नंतर 20 इयर्सान खूब जाला ताजे पयलेचे ते 100 वर्साचे आमी करता म्हणल्यार एक टार्गेट आमकां आसा विजन आसा सो वी कॅन जॉयन टुगेदर अँड डू लॉट ऑफ वर्क इन दॅट डायरेक्शन तशें हांव तुमकां आव्हान दिता आनी आमी सांगता मेळून कोंकणीचें काम करया म्हणून हांव तुमकां सांगता सो परत हे फावटी तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन बरे तराचे एक डॉक्युमेंट तुमी उण्या समयार केल्ले म्हणलें पूण बरें चंद जाला ते आनी लाय जाला काम हांव तुमकां अभिनंदन सांगता आनी ह्या विशयार कसलेय एक म्हायती जावका कसलेय मुखार सून आमी ओटू काम करचे अवकाश जाल्यार आमी सदां तयार आसा म्हणून तुमकां परत एक फावटी आव्हान दिता आनी म्हजें उतर रावयता धन्यवाद नमस्कार देव बरें करूं सर डिजिटलायझेशना विशयांत आमकां माहिती दिल्ल्याक आतां ह्या कार्याचो मुख्य भाग तो जावन आसा उक्तावण तर हांव विनंती करता कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष डॉक्टर के जगदीश पै हांणी हे ATL साहित्य भंडार डिजिटलायझेशन करचे उक्तावण करच्याक मनाच्या सैर्यांनी तांकां सांगात दिवचो देव बरें करूं सर आता तुम्ही आम्हा सर्वांक उद्देशिसून तुमचो संदेश दिवंक विनंती करता वेदिकेर आशिल्ले पुरा गण्य व्यक्ती आनी हांगा मेळ्ळेले पुराय भगिनी बंधू बांधवांक मनान नमस्कार करता मागीर एक 2 उत्तरां उलोवचें सुरू करता केल्या वर्सां फुडें इराना भितर एक राय आशिल्लो त्या रायान एक दीस मंत्री कापून म्हणलो म्हाका मनशा जिवनाचे सारांश संक्षिप्त जावन एक वाक्य भितर सांगा तुवें म्हणून तो मंत्री म्हणलो एक मनशा जिवनात सारांश एक वाक्य भितर सांगा जाल्यार म्हाका 1 वर टायम दिवका म्हणलो राय जायत म्हणलो सो मंत्री घरा गेलो घरा भितर बागेल घालो ग्रंथ वाचले साहित्य वाचलें मेळ्ळेलें पुस्तक वाचलें मनशाल जिवनात सारांश एक वाक्य भितर सांगचें म्हळ्यार तितलें कश्ट आसा त्यान मस्त अध्ययन केलें ताणें 1 वर भितर 1 वरा नंतर आसतना आयलो रायाला म्हणलो आज हांव मनशाल जिवनात सारांश एक वाक्य भितर सांगता आनी म्हणलो मनुष्य जन्म आयलो मनुष्य व्हड जालो मनुष्य काजार जालें मनुष्य भुरगें जालें मनुष्य एक दीस मेलो मनशाल जिवन म्हळ्यार इतलेंची म्हणलो मनुष्य जन्मा येवचें मनुष्य व्हड जावचें काजार जावन भुरगें जावचें मरचें मात्र जीवन म्हणजे जाल्यार
मनशाल जिवनाक आनी प्राणी जिवनाक व्यत्यास कसलो. प्राणी जन्मा येता, होड येता, पील दवरता, एक दीस मरता. जाल्यार मनशालाक आनी प्राणीलाक कसले व्यत्यास ना. मनशालाक आनी प्राणीलाक व्यत्यास कसो म्हणल्यार ज्ञान. ज्ञान ना म्हणजे मनशा मोलना. ज्ञानेन विहीनः पशुभिः समानः आमसाना. ज्ञान ना म्हणजे मनुष्य एक प्राणी कडेन म्हण. त्या निमित्त मनशाक ज्ञान विद्य म्हळ्यार भारी एक इम्पॉर्टंट लायफांत. इटली भितर विग्नोला म्हण एक गांव आशिल्लो. थंय एक अशींच आमगे हांगा LSS कॉलेजावर एक स्कूल आशिल्लें. थंय एक मास्टर पाठ शिकयता आशिल्लो एक दिवस. थंयचे चेडूं भुरगे त्या पाठाक वयर म्हणना तांकां भायर पळयता आसतात तावळी. मास्टराक कसं कितें जालें, कसं जालें चेडूं कॉन्सन्ट्रेशन मेळना म्हूण भायर गेले रे. एकलो भारी दुर्बळो शर्ट पिनला थंय बैसून पाठ आयकता आसा भायर बैसून. तो मास्टर म्हणलो तूं हांगा तुका वचका, हांगा आसा म्हणजे रे आमी चेडूं कॉन्सन्ट्रेशन चुकता ताणें तातोळ भायर पळयता तूं हांगा तुका वच म्हणलो. तेजन तो भुरगो रोवन म्हणलो पण हांव घरघरा वचून भी मागून जिवन काडचें, म्हाका एक ज्ञान मेळका शिक्का म्हणून भारी एक उमेदी, जाल्यार फीस भरूं मेला दुड्ड ना, कसं करचें म्हणलो. तेन्ना मास्टर पारी पाप दिसलें. तो म्हणलो एक काम करी, फायदून तूं भायर बसू नाका, भितर यो, तूं फीस दिवच नाका, तुका शिकयता म्हणलो. तशी स्कूल येवचें सुरू केलें, शिकलो, ज्ञान घेतलें. कितलो व्हड मनुश्य जालो म्हळ्यार तो इटली भाशा तज्ञ जालो, इटली भाशा साहित्य जालो, इतिहास प्राध्यापक जालो. तागेलें नांव लुडविको एंटोरियो मोरोटोरी म्हणून. एक घरघरा भी मागतलो एक भुरगो ज्ञान घेवन विद्य घेवन जगत प्रसिद्ध साहित्य जाता म्हणल्यार विद्ये कितलो मोल आसा पळय. साहित्य म्हणटाना आमकां एक आलोचन येता, मनशाल जिवन साहित्य जायिवे, साहित्य नाशी मनशाल जिवन जायना म्हणून आमकां एक प्रश्न येता. आतां आमी हें सुत्तमुत्त पळयता ते कितली की जाणांक साहित्य गंध घालना. कारार बोंदता ती, होटलां वता ती, बोंदता ती, जीवन करता आसा ती. जाल्यार मनशाल जिवन साहित्य नाशी जीवन वता. साहित्य कसला चटवटिके, साहित्य बुक कसला प्रिंट करचें, आमी हातपाय धाडोवचे कसलाक. जाल्यार एक उडगास दवरका आमी साहित्य नाशिल्लें मनशाल जीवन तें बरें वांचें म्हणटा ताका. तें कशी मंत्री सांगलें पळय, मनशान जन्मा येवचें, व्हड जेवचें, भुरगे काजार जेवचें, भुरगे जेवचें, एक दीस मरचें, तें जीवन न्ही तें. ताका वांचें म्हणटा. वांचें म्हळ्यार स्वास घेवचो, वास राबल्यासान मरता मनुष्य. जीवन म्हणटा ताका वयले स्तराचें. आमगे जिवना भितरी आमगे मलगड्यांकी, आमगे समकालीनांकी साहित्य लाग विचार आसता. पुस्तकां इतले बेस्ट फ्रेंड कोणेय ना ती. लाग विचार आमी घेवका, तेमगे जिवन अळवडी करका, आमी आनी 4 जाणां प्रेरण दिवका, आदर्श घेवका, हें साहित्य बरी. तशें जाल्यार मात्र आमगे मनशाल जीवन सार्थक जाता. साहित्य कितलो मोल आसा म्हूण सांगता. हांव एक सान घटन सांगून म्हगेले 2 उतरां बरयता. इता म्हाका दिलें 5 मिनट, चड उरलें ना. मस्त जन उलोवचें आसा न्ही. सेकंड वर्ल्ड वॉरा टायमार 1945 इंग्लंड आनी जर्मनी वार जाता आसतना एक स्टेज येता, जर्मनी अप्पर हँड येता, इंग्लंड सुरू स्टेजार येता. थंयचे प्रायम मिनिस्टर त्या देशाच्या पुरा युवकांक एक करे दिता, तुमी पुरो जननी मिलिटरी जावन वार करका म्हणून. सम ಕೆಲವು युवक मस्त जन युवक अंतू सैन्य मेळ्ळो युद्ध करता आसता ती. तसं संदर्भार सेंट एलोसियस कॉलेजात तसले वातावरण एक युनिव्हर्सिटीन एकलो प्रोफेसर एक रूमा बसून बरयता आसा. एक दिस एक सैनीक थंय येता, पळयला वन तो बरोवन बसला एक कडेन. हाका राग येता, खूप येता. न्ही आमी देशाक त्याग करता आसा ती रणरंगा वचून आमी जिवा हंगसून आमी ते युद्ध करता आसा ती. तूं हांगा बसून बरयत न्हू, तूं कसं न्ही तितली कळना देशा परिस्थिती म्हणून. तेन तो साहित्य म्हणलो तूं युद्ध रंगा वचून वार करता, खंयची उद्देश करता, कशाला करता युद्ध, कशाला करता म्हण आमगे देशा रक्षण आमगे जनाल रक्षण करता म्हणटा. तेदन तो प्रोफेसर निमिता बरे जनाल रक्षण आनी देशा रक्षण आंतरिकी वाराक ताज्या वयन खंयची एक गुरी आसा, पर्पस आसा निमिता वय ताज्याक वयन हें आसा आमगेल्या देशा संस्कृत वरोवका जाल्यार आमी वांचका हाजी युद्ध करून वांचका म्हणटा. तेदन तो प्रोफेसर म्हणटा तूं रणरंगा वचून युद्ध करून खंयची संस्कृत वरोवच्या करता आस पळय काम, तें हांव रुमा बसून करता आसा, साहित्य रचना करता, साहित्यान संस्कृत व्हरता म्हणलो. एक साहित्यान
मागची मस्त संस्कृती असं ते साहित्य रचने आमच्या मातृभाषा ज्याला आनी केला आहे की इथं म्हणणारी आमच्या मातृभाषा आमच्या हृदयांत असं आमच्या मातृभाषा आमच्या रक्त कणकणा असं त्या साहित्य रुची आमकां मेळटा आमकां आतां इंग्लीश भाषा आमकां आयल्यारी आमच्या मातृभाशेर वाज्जी सवी त्या इंग्लीश भाशेर मेळना ताजी ओघ मेळना त्या निमित्त एक भाश म्हळ्यार ताजी मागची एक संस्कृती आसा एक भाश मेल्ली आमी जाल्यार संस्कृती मरता एक देश जीव मारका जाल्यार त्या देशा मातृभाषे जीव मारा ती म्हणून एक उत्तर आसा त्या निमित्त ह्या पुरा दृश्टीरी कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादेमी कಳೆದ 26 ವರ್ಷ दुखून कोंकणी भाषा कोंकणी साहित्य ओडोचे वरोचे काम करता आसा भारी एक खुशी विषय संतोष विषय कसं म्हणल्यार कोंकणी भाषे भितर 42 पंगडांतू कोंकणी भाषेक रीतीर हायेस्ट कॉन्ट्रिब्युशन दिलेलें कॅथोलिक क्रिश्चनान हे भारी एक खुशी विषय आनी तो खुशी विषय न्ही भरमा विषय कोंकणी भाषा आनी साहित्य निजान इतलो वाडला म्हणजे ताका क्रिश्चन कोडुगे मस्त आसा तसले एक संस्थेन आजी सेंट लुईस कोंकणी संस्था आनी AncriOnline.com ते डिजिटलीकरण करतात ह्या डिजिटलीकरण विशय तांणी उरलेलो गुरुन मस्त तांतू बेनिफिट आसा आतां आमकां दिसता आमच्या मालगड्यान मस्त ग्रंथ आशिल्ले ते ग्रंथ आजी ना आमगेलें कितलें की ज्ञान आमगेलें नाश जावन गेला ते डिजिटलीकरण तेदन नाशिल्लें आशिल्लें जाल्यार आमच्या मालगड्यान बरयले विशय आमकां मेळटा आशिल्लो आजी आनी जाल्यार आतां बरयले हांणी नेक्स्ट जनरेशन मेळचें की तर हें काम भारी लायक काम हांकां देव बरो करो म्हूण सांगून हांव म्हगेले 2 उतरां राबयतां देव बरें करूं सर तुमच्या संदेशाक आता आयच्या कार्याचे अध्यक्ष जावन आसचे मानाधिक दोतोर फादर मेल्विन पिंटो SJ रेक्टर सालुईस समूह शिक्षा संस्थे हांणी आमकां उद्देशून उलोवंक विनंती करता श्री A.T. लोबो हाच्या साहित्याचे डिजिटलीकरणाचे उद्घाटन करच्या ह्या संदर्भार केल्ल्या ह्या संदर्भार हांगासर वेदिरासच्या सर्व मानाच्या सैऱ्यानो तशेंच कोंकणी साहित्यानो आनी कोंकणी मोगिनो खंडीत जावन आमकां डिजिटलीकरणाचे गरज कितें आसा त्या विशयांत श्री बालिगा हांणी आमकां बऱ्या रितीन सांगून दिलें आनी हांगा हांव देव बरें करूं म्हणटा आमकांय आज खंडीत जावन अशें मुखार सून वचा जाय म्हूण सांगलें आमकां तुमी दोगांनी आमकां बरेंकन अर्थ करून दिलें साहित्याची गरज कितें आसा म्हूण सांगून असलें साहित्य श्री A.T. लोबोन आमकां दिलां आसता त्या साहित्य लायब्ररीच्या कपाटांनी उरोवन थंयसर धुवन खावन थंयच उरच्या की तें डिजिटलीकरण करून उपरांत सगळ्यांक वाचूंक मेळचें तें गरजेचें आनी त्या निश्टेन आमकां खंडीत जावन हे अवकाश मेळिल्लो संतोशाचो जावन आसा ह्या इतिहास आमी हे साहित्य आमी पळयलें जाल्यार इतिहासाच्या दृश्टीन आमकां गरजेचें हे इतिहास आमकां समजा जाय जाल्यार फाटलें कितें जाल्लें त्या काळार ह्या साहित्यानी बरयल्ल्या काळार कितें सकट जाल्लें म्हूण सांगून ते दलाची राजकीय परिस्थिती जावं दी या ते दलाची सामाजीक परिस्थिती ही आमकां हाचे एक झलक मेळत जाल्यार हे साहित्य एक जनेल म्हणून आमी म्हणयत हातूंतल्यान तीन पळयतना आमकां बार तरांचे विशय आमकां विश्लेशण करूंक साध्य जाता ताचें एक तरांचें संशोधन केल्ल्या बरी आमकां साहित्य आमकां इतिहासाची बूक इतिहास दिता तरी चरित्र दिता तरी सरावत जावन राजकीय विशय आमकां तिलसिता पूण राजकीय आनी आडळते विशयान मात्र न्ही आसता ते तांची समाज कशी आसली विशेश करून सादारण लोकांच्या या साद्या मनशांच्या जिणेची परिस्थिती कशी आसली म्हणली समजा जाय जाल्यार भोवशा कादंबरी मुखांतर मात्र आमकां कळीत जाता कित्याक कुटुंबांनी कितें जातलें विशेष करून हांवें आयकलां A.T. लोबोच्या म्हाका वाचूंक अवकाश मेळना आनी मुखार खंडीत वाचूंक एक अवकाश मेळटलो वाच जाय म्हूण सांगून म्हाका खंडीत भोगता हांव ल्हान आसतना हांव थोडी कोंकणी कादंबरी वाचतलो
तेदल आमकां पुरा पातेदारी कितें आसलें ती वाचीची बारी एक आशा आशिल्ली. थोडे कितें बूक वाचूंक बरे कादंबरी वाचच्या सामाजीक कादंबरी वाचच्या भितर एक खडापान लिखिल्ली कादंबरी सरदाराची सुनोल ती हांवें वाचूंक धरली. पूण मागीर कितें आनी वाचीचें म्हणटाना हांव जेजूचे सभेक लिखलो आनी तेच्या उपरांत बायसन तिशीन गेल्या उपरांत तो वाचचो म्हाका अवकाश मेळो ना. आनी तरी इतर बूक वाचतना हांवें पळयलां इंग्लिशांत आमकां गॉन विथ द विंड म्हणलो एक मार्गरेट मिशेलाचो बूक 1000 पुटां तांचो आशिल्ले. तो बूक वाचतना तातूंत म्हाका कळ्ळें की अमेरिकन सिवील वॉरा विशयांत जे कितें इतिहासाच्या बुकांनी दिलां तें आमकां एक झलक जाल्यार साद्या मनशाच्या जिणेची झलक मेळाची जाल्यार आमी तसल्या बुकांत वाचीचे. तसल्या बुकांत आमकां साद्या मनशांक कितें जालें त्या वेळार तेंची संस्कृती कितें आसली त्या संस्कृतीक आनी समाजीक कशी ताल पडटली या कितें जातलें तें खंडीत जावन आमकां दाखोवन दिता. आनी हांवें आयकलां स्टेट लोपाच्या बुकांनी तशेंच त्या काळार विशेष करून ह्या वेलगडी म्हणल्यार त्या लिखण्या मुखार आमकां कळून येता की थंयसर हिंदू क्रिस्तांव आनी मुस्लीम भावां मदें कशें एक मोगाळचे एक संबंद आसलो. आनी तो संबंद म्हणलो तो केवल एक सोपान न्ही ते जारी करीचे जाल्यार त्या मुखांतर तो कादंबरी वाचल्या मुखांतर आमकां प्रेरण मेळत जाल्यार कित्याक नजो. आनी त्या देखून हे बूक जर तर आमी लोकांक वाचच्या बरी करून दिल्यार आतां तांकां विश्लेशण करून त्या विशयांत आमी लोकांक सांगून दिल्यार खंडीत जावन कोंकणीक आमचे कोंकणी संस्था कितें ताका एक टेक्स्ट बूक कसो जालो जाल्यार ताका आनीक अर्थ मेळत. आनी त्या देखून हे डिजिटलीकरण खंडीत जावन गरजेचें. आनी आमकां हो संदर्भ मेळ्ळा तुमी कोंकणी मोगीन सांगता मेळोवन ह्या साहित्याचो मोग आशिल्ल्या तुमी कोंकणी साहित्याचो मोग आशिल्ल्या तुमी सांगता मेळोवन हो एक वावर हातीन घेतला. हो वावर पंथा पावोवन दी. तुमकां हें काम हातीन घेतल्यांक सर्वांकी शाबासकी पाठोवन तुमकां सर्वांक देव बरें करून म्हणून म्हजे दोन उपकार अखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. आमच्या रेक्टर बापांक दुसऱ्या कार्याक वचोंक आसा देखून हांव विनंती करता कॉलेजीचे प्रांशुपाल मनादीक बाब प्रवीण मार्टीस हांणी रेक्टर बापांक उगडासाची काणीक दिवन मान करूंक. आता ह्या कार्याचे प्रायोजक जावन आसच्या श्री सन्नी मोनिस बोलये हांकां अध्यक्षान फुलांतरो दिवन मान करूंक उलो दिता. तांच्या अनुपस्थितींत ankrionline.com असो प्रतिनिधी किरण हांकां हांव फुडें आपयतां. तशेंच कोंकणीच्या हर एक कार्याच्या यशस्वी खातीर सदांच वावरून पाठिंबो दिवची सा लुईस कॉलेजीची कोंकणी प्राध्यापकी श्रीमती फ्लोरा कॅस्टेलिनो हांकां फुलांतरो दिवन मान करूंक हांव विनंती करतां. देव बरें करूं सर. आमचे सांगता आसात सा लुईस कॉलेजीचे प्रांशुपाल मनादीक दोतोर फादर प्रवीण मार्टीस एसजे कॉलेजीच्या हर एका कोंकणी कार्याक पाठिंबो दिवन हजर ते आसतात. आता फादर तुमी आमकां तुमचो संदेश दिवंक विनंती करता. एटीएल साहित्य भंडार डिजिटलीकरण उक्तावण कार्याक हांगासर हजर आशिल्ल्या मानाच्या सैर्यानो आनी कोंकणी मोगिनो आनी कोंकणी साहित्यिनो तुमकां सर्वांक देव बरो दीस दिवं. सा लुईस कॉलेजीच्या 7th संदर्भी स्थापन जाल्लो कोंकणी संस्थो फाटल्या 41 वर्सां जावन कोंकणी भाशेचे साहित्य आनी ताचे उदरगतेक तशेंच कोंकणी लोकांच्या सामाजीक आनी सांस्कृतीक हितसंबंदाचे वाडावळीक निरंतर वावरूनच आसा. कोंकणी भाशे आनी संस्कृते विशीं संसदीत बरपा प्रगट करच्या उद्देशान आमळ कोंकणी षण्मासीक आजून जायरातां वा प्रायोजकपणां घेनासतना वर्साक 2 अंके प्रगट म्हणून आसा.
ह्या वर्सा कोंकणी संस्थाक 40 वर्सां भरचे संदर्भी amarkonkani.com जाळी सुवात आराम करचो निर्धार केलो. प्रस्तुत ही जाळी सुवात तयार जातेस आसानो जानेवारीच्या दुसऱ्या हप्त्या भितर ही लोकां मेरेन पावतली. ह्या जाळी सुवातेंत आदले तशे आधुनीक कोंकणी साहित्य सर्व इलेक्ट्रॉनिक माध्यमांनी वाचूंक लाभाशे करूंक EPUB वा PDF रुपार अपलोड करची येवजण आसा. येवजणेचो पयलो वांटो जावन मालगडो लेखाक एटी लोबोचे सगळे साहित्य डिजिटायज करच्या वावराची सुरवात आज हांगासर आमी केली. येवजणेंत एटी लोबोच्यो लांब आनी मोठ्यो म्हूण वटूक 15 कादंबरी 14 नाटक आनी 10 निर्गता आनी कविता डिजिटलायज करतले हांव. म्हाका एटी लोबो म्हणटना म्हज्या ल्हानपणाचो उगडास येता. म्हजो पापा मस्त बूक वाचतलो. तशे एटी लोबोचे सुमार बूक आमगेर घरा आसले पूण हांवें तांची वेळगडी तो बूक तेच वाचला. पूण हांव जेजूचे सगळे सर्वन मस्त वर्स जाल्ल्या उपरांत आमकां त्या बुकाची जावन पळोव आनी ताची समजणी मस्त उणी जाल्या. पूण ल्हान आसतना मस्त कादंबरी वाचल्यो म्हाका आनीक उगडास आनी एटी लोबोचें नांव त्या वेळगडी बुकाचेर पडयल्लो आनी तूं बरो जा बुकाचेर पडयल्लो आनीक म्हाका आजून उगडास. तातूंत आज हांगासर आमी एटी लोबोची कृती कशें आमी आज डिजिटलायज करूंक बैसरता. आज हांगासर आसतना म्हाका मस्त संतोश भोगता. सान लुईस कॉलेजीन ते आज काम हातीन घेतलां आनी मुखार ताचें जावन मस्त जाणांक वाचूंक उपकार जातलो म्हूण हांव खंडीत बरो वचता. हांतले थोडे बूक आजून आमी कोंकणीक आमच्या हाती मेळोंक ना जाल्ल्यान एटी लोबोच्या थोड्या मलगड अभिमान लागीं ते आसात थोडे बूक ते आमी खंडीत जावन हाडटले. तांचे लक्ष हाडून डिजिटायज करचे विशीं आमी खंडीत प्रयत्न करतले. अशें बेगीच एटी लोबोचे सगळे साहित्य ताच्या अभिमानीक तशें सर्व कोंकणी लोकांक पावोवची येवजण ही. ह्या वावराक अंकरी online.com हाचो संपादक मानेस्त सान्य मनीस मुखार आयला. तशेंच कोंकणी लोकवेद साहित्यांत जायते वावर केल्ल्या स्वामी सुप्रियाचे सगळे साहित्य आनी लोकवेद संग्रह डिजिटलायज करच्याक आयर्लंडांत वस्ती करनासो जॉय प्रकाश लोबो तोय मुखार आयला. बेगीच तेंकां आमी आराम जातले. तातूंत हांव ह्या दोगा मानेस्तांक मानेस्त सान्य मनीस आनी मानेस्त जॉय प्रकाश लोबोक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां उल्हास पाठयता. पूण कोंकणी संस्थो फकत आदले बूक डिजिटलायज करचो वावर मात्र करिना. बगार ताच्या की सडीत मापान कोंकणी विशीं संशोधीत वावराक चड म्हत्व दिता. कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी तशेंच कोंकणी खातीर वावुरच्या हेर संघ संस्थे संगी मेळोन रचनात्मक वावर करूंक कोंकणी संस्थो सदांच तयार. कोंकणी संस्थो सान लुईस कॉलेजीचो अंग संस्था न्हय, बगार तो कॉलेजीचो मुखेल तशें मुळावो वांटो. ह्या दिशेन कोंकणी संस्थेचो आतांचो डिरेक्टर फादर मेल्विन पिंटो आनी मस्त वावर केला. तशें सांगता जोकिम पिंटो आनी मस्त वावर केला. हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. बेगीनच सान लुईस कॉलेजी एक विश्वविद्यालय जावचे वाटेर आसा जाल्ल्यान हेर विभाग बरीच हांगासर संशोधनात्मक वावर चडांत चड करचे दिशी आमी खंडीत हर रितीचे प्रयत्न करतले. आतां हांगासर कोंकणी भास ती दुसरी भास जावन आमी आमच्या भुरग्यांक दितेस आसा. श्रीमती फ्लोरा कॅस्टिनो मस्त वावर करन आसा तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुखार कोंकणी सान लुईस कॉलेजीन कशें कोंकणीची पोस्ट केल्या पयली जावन ती पोस्ट आनीक चड आनी चड मापान विश्वविद्यालय जाताना जावन दी आनी कोंकणी भास थंयसर सगळ्या रितींनी अभिरोध करूंक सकयल म्हणून आवाज येवन ही 2 उतरां अखेर करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. आतां कार्याच्या अखेरेक उपकार आठवणीची 2 उतरां उलोवंक मुखार येतात. ह्या कार्याचे संयोजक श्री जोकिम पिंटो. देव बरो दीस दिवं समेस्तांक. कार्याचो मुखेल वांटो संपलो. ह्या मुखेल वांट्याच्या यशस्वेक कारण जाल्ल्याचो उपकार आठोवंक हांव हांगा तुमचे मुखार उबो आसा. आयच्या ह्या कार्या विशीं कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचो अध्यक्ष डॉक्टर के जगदीश पाय हांचे लागीं उलयतना तांणी वरती उर्बादा केली. मात मी भोव खुशेन
ते हांगासर येवन हें कार्य तांणी सोबयलां. फुडारांत कोंकणी संस्थे संगी मेळोवन कोंकणी कार्य मांडून हाडचे विशीं तांणी इच्छा दाखयल्या. सर तुमकां काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. बुकांच्या डिजिटलीकरणा विशीं अपूर्बायेचें उलोवप दिल्लो आमी सर्वांनी वापरचें कोंक कन्वर्टर हा सुरवारी मानेस्त गुरुदत्त बाळिगा तुमकांय देव बरें करूं. एटेलाचें साहित्य डिजिटलीकरण करूंक परवानगी दिल्ल्या एटी लोबो फाउंडेशनाची अध्यक्षीण श्रीमती आलिस लोबो हिका तशेंच सायमन लोबो आनी श्रीमती सेलिन सिक्वेरा हांचोय आमी उपकार बावडटा. मोवाळ मोगान बरयल्ले आमचे रेक्टर मानवीक बाब मेल्विन जोसेफ पिंटो तांकां दुसरें कार्य आसलें देखून ते तिके पयलेच हांगा थावन गेल्यात. कोंकणी संस्थेचे बळवंत आदारते तांचो पाठिंबो बरें मोन आनी सहकार आमी सदांच तांच्या सहकाराक आमी सदांच ऋणी. आमच्या कॉलेजीन खळ्यानासतना शैक्षणिक तशेंच समाजमुखी कार्यक्रम चलतात तर ताची फाटली सकत आनी प्रेरण आमच्या मोगाचे प्रिन्सिपल दोतोर फादर प्रवीण मार्टिस. कोंकणी संस्थे निरंतर कार्यावळ आसाची म्हणली तांची आशा. ह्या खातीर सर्व रितीचो पाठिंबो दिवच्या तुमकां आमी सदांच आभारी फादर. हांव उपकार बावडटा आमचो मोगाळ डिरेक्टर दोतोर फादर मेल्विन पिंटो हांचो. ते बीड ते बोर्ड संस्थेचे डिरेक्टर जाल्यारय तांचे काळीज रेडिओ सारंगी आनी मन कोंकणी संस्थांत आमची कार्यक्षमता आनी कार्यदक्षता सोडूंक तांचे सूक्त मार्गदर्शन आनी प्रेरण कारण तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार आटयता श्रीमती फ्लोरा कॅस्टेलिनो हिचो कोंकणी संस्थेक तिणें दिवचो सहकार वर्तो. मॅम तुमकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो रजिस्ट्रार दोतोर ऑल्बिन डेस हांकां कोंकणी खातीर तांचोय सहकार वाखाणलेचो. तशेंच हांव उपकार बावडटा आमचो फायनान्स ऑफिसर मानवीक बाब फादर विन्सेंट पिंटो. तशेंच फादर मार्सेल लोबो एडमिन ब्लॉकाचो डायरेक्टर दोतोर नॉर्बर्ट लोबो सर, PRO श्रीमती चंद्रकला मॅडम आनी ऑनलायन स्ट्रिमींग करच्यान ते आमकां पूर्त सहकार दिल्लो आमचो मोगाचो मानेस्त रॉयल मेंटेनन्स ऑफिसर मानेस्त गॉडविन आनी ताचे सर सिबंदीक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमकां सदांच सर रितीचे सहकार दिवची रेडिओ सारंग सिबंदी सैफुल्ला कुत्तार, एविटा आनी श्वेता एडवर्ड सर तशेंच बिंदिया हांकां आमी आभारी आसा. व्हिडिओ आनी ऑडियोंत सहकार दिवचो युवा संगीतकार मानेस्त पॅटसन पेरेरा, रेडिओ सारंग हाका तशेंच पत्रकार मित्र रेमंड डिकुना दाकोडे, दायजी वर्ल्ड, manglorian.com तशें माध्यमाचे सर मित्रांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. एटी लोबोच्या डॉक्युमेंटरींत ताचे जिवीत आनी साहित्य पिंत्र आयिल्ल्या डॉक्टर एडवर्ड एल नजरेत, मानेस्त जॉन एम परमनूर, मानेस्त मेल्विन रोड्रिगस, मानेस्त लेझली लेगो बिंदूर, मानेस्त सेलिन सिक्वेरा आनी श्रीमती आलिस लोबो हांचो आमी आभार मानता. डॉक्युमेंटरींत निरूपण केल्ली म्हजी सहावावरडी श्रीमती कॅरल मोंतेरो, संगीत बसयल्लो आनी आज फोटोग्राफी करता श्री अभिषेक शेट्टी रेडिओ सारंग, आवाज दिल्लो रोशन क्रास्ता रेडिओ सारंग हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. कोंकणीच्या कार्यांनी कोंकणी विद्यार्थ्यांक मेतेर करून कोंकणीचो फुडार घट करचो उद्देश आमच्या कॉलेजीचो. आयचें कार्यनिर्वहण केल्लो राहुल सामुएल नरोन्ना आमच्या कॉलेजीचो फर्स्ट इयर BSc विद्यार्थी. भोव अपुर्बायेन मागण्या विधीतांनी चलोवन गेल्या ताका आनी ताच्या सगळ्या पंगडाक देव बरें करूं. आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयचो सकाळ आमचे संगी करशिल्ल्या सर आमंत्रितांक हांव मान बागोवन देव बरें करूं म्हणटा. सुमेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. हांगासर आयचें हें कार्य सोंपता. ह्या कार्याक हांगासर हजर आशिल्ल्या तुमकां समेस्तांक तशेंच अंतर्जालेर विक्षण केल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. समेस्तांक देव बरें करूं. आतां मानाच्या सोयऱ्यांक उगडासाची काणीक दिवन मान करता कोंकणी संस्थेचो डिरेक्टर मानवीक बाब मेल्विन पिंटो. समेस्तांक देव बरें करूं. आतां हांगासर भायर कॉफी फळार आसा. समेस्तांनी स्विकार करूंक विनंती करता. देव बरें करूं.